एवरीवन, आयज हांव बिचोलेम सालान येल्लें आसा. कित्याक हेजें बी नांव राऊत मुकुंद सुकाराम राऊत बिचोलेम सालान रावता. आनी तेणें कंप्लेन केलेली 7/10/2020 आनी RTI बी घातली. राऊत फार्म आसा पळय तेजेर, बिचोले एक सालान राऊत फार्म आसा. सगळें इल्लिगल कंस्ट्रक्शन, पूल स्विमींग पूल सगळें इल्लिगल आसा. आनी तेणें RTI बी घातलेली, ते RTIचेर देखून तेका परमिशन ना म्हणून पंचायतीन हें दिल्लें आसा. हो दोळा मार्ग वयतालो तेन्ना ते राऊत फार्माचो कोण तो चेडो न्हू, ओनराचो चेडो आनी बापूय एक गाडी घेवन आसले पार्क करून. हो येतालो तेन्ना तेका हॉकी स्टीक धाण्यांनी काडून तेका इतलो मारला की तेजी आख्खें पळय हे सगळीं पोतां पडल्या हांगासर. हे पळय हीं पोतां आनी तेजो हात पळय कितें केला, दोनी हात तेजे आनी तकली, म्हणल्यार तेका जितो मारपाचो एक्झॅक्टली प्लॅन केलेलो. इट इज अ वेल प्लॅन मर्डर अटेम्प्ट टू मर्डर. सो हांव बेशुद्ध पडलें, बेशुद्ध पडलें, मागीर कोणी तरी पळयलें तेका आनी उदीक लायलें आनी उठयलो. सो तो GMC एडमिट आसलो, आख्खो अनकॉन्सियस जालोलो. आतां हांव आमच्या बिचोलीम पुलीस स्टेशन जे ऑफिसर्स आसा तेंकां विचारूंक सोदतां, बाबा तुमी हांगासर ड्युटी करपाक येयल्या पळय, ते तुमी गांवकारांक सांबाळपाक येयला काय क्रिमिनलांक तुमी सेफ्टी दिवपाक येयला? तुमकां जे पोस्ट दिल्ले वयता ते तुमकां थंय तुमचे कोण कोण थंय वचून पार्टीयो करता पळय, ते सगळे आमकां बी खबर आसा. आमकां कितें सांगपाची गरज ना. इवन जे कोण व्हडले व्हडले पॉलिटिशियन्स थंयसर वयता, तेंचे कोण कोण सपोर्टर्स कोण कोण वयता आनी थंयसर पार्टीयो करता, तुमकां जेन्ना एका जेन्ना मारलो जाल्यार तुमच्यांनी तेका अटेम्प्ट टू मर्डर तेका भितर उडोवपाक जाय आसलो. पूण तुमच्यांनी तेका बेलीक सोडलो आनी तो आयज खंय तरी लिपोन भोंवता काय कितें करता खबर ना, काय कित्याक लागून तो आयज पासून अरेस्ट जावंक ना, हें हांव आमच्या बिचोलीम पुलीस स्टेशनाक क्वेश्चन मार्क घालता. जेन्ना तुमकां इतलें नांव जाल्लें आसा कोरोनाच्या टायमार, तुमकां सारकें हिरो केल्लें आसा, जाल्यार तुमी हे कामाक सारके झिरो मरे, हेजे कामाक झिरो मरे. तुमी एक मनशाक वाचोवंक पावले ना, ही आई, आईचो एकटोच चेडो. आई सांगतो एकटोच चेडो म्हाजो, कितें जालें आनी कांय कळ नासलें, कोणाच्या तोंडार कळ नासलं, म्हाका आनी कोण ना. January 5 तेजेर अटॅक जाला आनी तो बेशुद्ध पडलेलो. GMC एडमिट जालो, तेका गांवच्या लोकांनी तेका हांगा मेरेन घरा मेरेन पावयलो. मागीर तेका GMC व्हेलो. GMC तो कसो वाचला पळय तेकाच खबर, 60 पोतां पडल्या, तेका 60 स्टिचीस आसा. हांव आमच्या बिचोलीमचे जितके पॉलिटिशियन्स आसा, इवन CM देखून आमचो बिचोलचो, हांव तेका रिक्वेस्ट करता, हंबल रिक्वेस्ट. हो एक आपली आवय सजमन आनी आपलो भाव सजमन, आपलो भाव आनी आपली आई सजमन, तुवें ती FIR रेजिस्टर जाल्या पळय तेजेर अटेम्प्ट टू मर्डर हो पळय लागूंक ना, तो सेक्शन तेका लावून घेवचो आनी ते अरेस्ट जावपाक जाय. कोर्टान आसा बरी आसा गजाल, पूण ही सेक्शन लावून तेका अरेस्ट करपाक CM कडेन आमी डिमांड करता. जर तर तुमी हें करिना जाल्यार फाल्यां आयज एका जावंक ना, आख्या गांवांत कोणाक ना कोणाक जातले आनी कोण ना कोणाचो भुरगो मरतलो. हे जावचे पयली आयज हे तेका एकट्याक जावंक ना. आमच्या हांगासर गांवांत खुबशे भुरगे आसा आनी त्या भुरग्यांक खंय राऊत फार्माच्या ओनराच्या चेड्यान अशे कितकेशेच लोकांक थंय मारलेले आसा आनी फार्मान खंय लोकांच्या फार्मान गाळयो दिवन जळयल्ले आसा. खूब लोकांक मारल्या, गाळयो जळयल्या लोकांचे आनी लोकांचे प्रॉपर्टी देखून हडप केलेली आसा. सो खंय तरी इल्लिगल एका कॉन्ट्रॅक्शनाक जेन्ना जावं आमी सपोर्ट करता, कोणूय सपोर्ट करता, तेन्ना इल्लिगल तुमी इल्लिगल सपोर्ट करिना, तुमी खंय तरी क्रिमिनल्सांक सपोर्ट करता, एक आवयच्या भुरग्याक मारून उडोवपाक सपोर्ट करता. सो हांव आमच्या सगळ्या गोंयकारांक कडेन डिमांड करता की ह्या केसीक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो, ह्या आवयक सपोर्ट करचो आनी ह्या भुरग्याक सपोर्ट करचो.